बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाल बापा, आयज सकाळच्या वेळार आमी सगलीं बाबा भयणां ह्या पवित्र देव मंदिरांत आयल्यांत. तुजीच खुशी आसली आमी सगलीं ह्या देव मंदिरांत येवपाक. बापा, तूं कितलो मोगाल आनी दयाळ. आमचे पासत तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय आमची सेवा करपाक. जेजून साबार लोकांक पिडेंतलीं बरी केलीं, कुड्ड्यांक नदर दिली, कोड फुटलोल्यांक बरीं केलीं, हाताक आर जालोल्यांक बरीं केलीं, पांगड्यांक तुवें बरें केलें. अशे जायते पिडारूक तुवें बरें केलें आनी शेकी आपलो निमाणो रोगताचो तांबो पर्यान वारयलो आमच्या पातकांची सोडवण करच्याक. बापा, तुज्या पांयांशी आमी आयल्या. आमी पातकी सायबा, आमच्या पातकांची आमी दूख दवरता. आमकां बोगोस. आमी तुजीं किरकोळ भुरगीं. आमकां फावना तुज्या पांयांची धूळ आनी माती पुरयान जावंक. एकूच तुजी काकलुची नदर आमचेर घाल बापा. भोव मोगाच्या जेजू, पवित्र संस्कारान उंड्याच्या रुपान तूं आमचे मदें आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. तूं दयाचो सागर, तूं आमचो बरवंसो, तूंच आमचो आलाशिरो, तूंच आमची शांती आनी तूंच आमची सवस्काय. जेजू, आमच्या गरजा आकांता वेळार तूं आमकां पावताय. सगल्या वेळार आनी जिविताचे सगल्या अडचण्यांनी आमी तुकाच उलो करूंक आनी तुजेरूच नदर दवरून जिविताच्या परिस्थितींक फुडो करूंक तूं आमकां शिकय. ह्या वेळार आमी भोव पवित्र संस्काराक सरपळ पडून नमस्कार करुया. जेजू स्वर्गार चडच्या आदीं शिसांक अशें सांगलें, हांव तुमकां अनाथ सांडचो ना, तुमकां एक शाराती धाडटलो. जेजून शिसांचेर पवित्र आत्मो पाठयलो आनी सगळे शीस पवित्र आत्म्यान भरले. तेच परी पवित्र आत्मो आमचेर येवंक आमी देवा लागीं मागुया आनी गायन करुया. येवकार पवित्र आत्म्या. आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुझे सोगते आमकां बोर. राव तूं आमचे सोवे. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुझे सोगते आमकां बोर. राव तूं आमचे
sowe tu ekchive udong sasnang vautizon bus vondarani buddina sogles tu zolo tu ekchive udong sasnang vautizon bus vondarani buddina sogles tu zolo io carpo vitatmyam tu cam chakarazan gave pe koi no ve kor bapak bogung sasna gave pe koi no ve kor bapak bogung sasna Suglim bosunya. दोर एक घडयेक आमी देवाक दिन वासूंक फावो कित्याक तो आमकां राखता आनी सांबाळटा तो आमकां आदार दिता तो आमच्या गरजांक पावता हेंच मनान दवरून आमी देवाक दिन वासूया बापा तुजो मोग मीत मेर नासलोलो तूं आमकां सदांच राखताय आनी सांबाळटाय बापा तुवें आयज पर्यंत आमकां ह्या संवसारांत राखल्यांत आनी हे कोवीड महामारी पिडींतली आमकां सांबाळ्ळ्यांत आमी तुका वाखाणटा तुका दिनवासता तुका आर्गां दिता बापा बापा तुवें स्वर्ग आनी संवसार रचलाय तशींच आमकांय रचल्यांत ह्या संवसारांत जियेवपाक आमकां सगल्यो वस्तू तुवें आमच्या पासत रचल्यात वारो आमकां स्वास घेवपाक मेळटा उदक आमकां पियेवपाक मेळटा दीस आनी रात दिसाचो आमकां काम करूंक मेळटा आनी रातीचो आमकां सुसेग घेवंक मेवता हें सगलें तुवें आमकां फुकट दिलां हे पासत आमी तुका दिनवासता आर्गां तुका बापा दिनवास तुका बापा प्रेज द लॉर्ड देवाक दिनवासूंक आमी गायन घेवया E13 पेज 85 वाक्काणणी देवाक Vakani deva baba
वाकांनी ताच्या पुता वाकांनी पवित्र आत्म्या रोचनाराक मोय मार्ग आपणायली ताची भुरगीं वाकाणू ताका सोद तारुकाक बोंदोन दिनवस सोडयली बाबोयण ताची ताचेरूच तेवो विस्वास मोगाच्या आत्म्याक बोंदोन काळजाच्या दोलो पावण्या काळजाचे मानोन गायोन वाखाणी देवा बापा वाखाणी ताच्या पुता वाखाणी पवित्र आत्म्या जुआंव अवेसरसो वळी 7 आनी 8 शिमोन पेद्रोक जेजूक असो जबाब दिता सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतल्यो तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमच्या जिविताक शांती समाधान दिता आपले बरे खबरेंतल्यान आमकां शांती समाधान दिवंक रावतल्या जेजूक वातान आयकूंक आतां आमी तयार जावया. सांत लुकासाचें शिव वर्तमान. दुसऱ्या एका शेनवारा दिसा तो देवस्थानांत वचून शिकवण दितालो आनीक उजव्या हाताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचो गुन्यांव करचे खातीर शेनवारा दिसा ते मनशाक बरो करीत काय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिझेव जेजूक तेडून पळयताले. तांच्यो चिंतना वळखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, उठ आनी मोदेकत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो आनी जेजून तांकां म्हणलें, शेनवारा दिसा कितें करूं येता, बरें काय वायट, जीव वाचूंक येत वो काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोल. ताणें तशें केलें आनी आदले भाशेन ताचो हात सारको जालो. पूण ताचो राग एकदम चडलो आनी जेजूक कितें करचें तें एकामेका लागीं
विचारूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाची मोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडोसो वेळ नियाळ करुया. आनीक जेजूक आमकां कितें सांगता वो कसो संदेश दिता तो आमी आतां आयकुया. जेजूच्या काळार सोनवाराचो दीस देवाक भेटयलेलो दीस आसलो. सुमृती प्रमाणे त्या दिसाक कांयच काम करूंक फावो नासलें अशें धर्मशास्त्री आनी फारिझेव मानताले. अशीच एक सोनवारा दिसा जेजू सभेक घोडणी घडटा. जेजू देव मंदिरांत शिकवण दितालो. तेन्ना थंय एक हाताक हार जाल्लो मनीस देव मंदिरांत आसलो. धर्मशास्त्रांची फारिझेवांची नदर जेजूचेरूच आसली. तांच्यो चिंतना वळखून हाताक हार जाल्ल्याक जेजून म्हळें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. आनी जेजू तांचे कडेन विचारता, सोनवारा दिसाक मनशाक बरो करूंक जाता? धर्मशास्त्री आनी फारिझेव ओगीच रावतात. होय म्हणनात, ना म्हूण ना म्हणनात. जेजू हाताक हार जाल्ल्याक बरो करता. हे बरे खबरेक लागून फारिझेव आनी धर्मशास्त्री जेजूक कितें करचें हाचेर विचार करूंक लागले. जेजून कोणाचीच उतर करूंक ना. जेजू सभे माजार बरें करीत गांवांनी भोंवलो आनी देवाचें राज परगट केलें. हेच परी आमी आमच्या जिवितांत बरें करीत रावुया. कोणाची भिरांत नासतना गरजे वतांक आमी आमचो जाता जाल्यार आदार दिवया. पिडेवंतांक आमचो आदार दिवया. आमी बरें करता देवाक मानूंक न्हय मनशांक. बरें करीत रावुया. फारिझेवां भाशेन ह्या संवसारांत जायतो लोक तुजेर वायट उलयतलो. तुजें नांव पिडार करतलो. तुज्यो केबाडायो करतलो.
हे लोकांचें आमी मनान दवरचें न्हय. जेजून आमचे पासत कितले कोस सोंसले, तशेंच आमी जेजूच्या मोगा पासत आमी बरें करीत रावुया आनी शेकी जेजू क्रिस्त आमकां बळ आनी आदार दितलो. थोडोसो वेळ आमी ओगाळपणान चारुया. आमच्या मनांत आमी नियाळ करचो. जेजूचो मोग आमचे सवें, जेजूची दया आमचे सवें, जेजूची काकलूत आमचे सवें, जेजून आमकां आपल्या हातांनी आकार दिल्लो आसा. दर एक आमचो तकलेचो केंस मेजलेलो आसा. ह्या शांत वेळार आमी ओगेपणी जेजू लागीं उलोवचें. जेजू आमचीं मनां वळखता. जेजू आमचीं चिंतनां वळखता. आमचे खोस आनी दूख तो जाणा. आमकां गरज आसा ती जेजूक आमी सांगुया.
गायन करूया तुझ्या हातान R38. तुझ्या हातान जो प्राण मोजो तोच मोजो आसरो चिने मोजे तुझे विने ना शांती ना बरबसो तुझ्या हातान जो प्राण मोजो तोच मोजो आसरो चिने मोचे तुझे विने ना शांती ना बरबसो Jesu tu moga jivo omro jivita jo tarok tu atamya jo kovo sorvo ne jo Jesu tu moga jivo omro jivita jo tarok to atamya jo kovo sorvo ne jo माथ्यू अवेसूर 7 वळी 7 आनी 8. जेजू आमकां अशें म्हणटा, मागात आनी तुमी घेतलेत, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. तर हेंच भावार्थान आमी बापाशी थोडी मागणी उबारुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजू तूंच आमचो पेकयणार आनी सांबाळणार. मोगाळ बापा, आमच्या गोंयांत तशेंच भारतांत कितलींशीं भावां भयणां ओपांगूळ तशीं आर जाल्लीं आसात. ह्या वेळार आमी ताका तुज्या पांयशी दवरता. तुजी खुशी जाल्यार तांकां तुजो कृपेचो हात लाय आनी पेकोवणी फावो कर म्हूण आमी मागता. जबाब: जेजू तूंच आमचो पेकयणार आनी सांबाळणार. मोगाळ जेजू, आमचे मोदें जायतीं भावां भयणां निराशीं जाल्लीं आसात. तांकां मनाची शांती ना, कुडीची भलायकी ना, आनीक तीं तुज्या मोगाक आशेतात. हे वेळार हांव तांकां तुज्या हातांत घालतां. जेजू, तांकां तुजो कृपेचो हात लाय आनीक तांकां मनाची शांती तशीच कुडीची भलायकी दी म्हूण आमी मागता. जबाब: जेजू तूंच आमचो पेकयणार आनी सांबाळणार. आमी सोमेस्तांनी आमच्या भावार्थान दुसऱ्या सोबें हुस्को धरून गरजेक सांपडलेल्यांच्या आदाराक पावूंक आमचीं काळजां मनां उगडापी कर आनी आमचे हात पांय सुदोळ कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जबाब: जेजू तूंच आमचो पेकयणार आनी सांबाळणार. जायतीं भावां भयणां
कोवीड पिडे वरवीं मरून गेल्ल्यांक सगल्यांक शासनाचो विसय दी म्हूण बापा तुजे लागीं मागता. जबाब: जेजू तूंच तूं आमचो पिकयणार आनी सांबाळणार. दूख पिडा कोस्ट भोगतल्या सवें जेजूची दयाल नदर आमी पळोवंक आनी तांकां इलाज आनी बुजवण दितली बरीं सामर्थ्यनां आमी जावंक बाप्पा लागीं मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमचो पिकयणार आनी सांबाळणार. सगलें आतां आमचे बापा आमी म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. निवार. आमेन.